इतू हुशाल काय. थँक्यू व्हेरी मच मुगेली मेल्लो गेलोली शिमी तरी हाय तितली. आय लव यू तुमकां. तुम सगळे मुगे मेलो गेलोली शिमी तरी हाय ती म्हाका सांबाळताय आनी हांवें कितें केलें तुम मुगे म्हाका बाबा भयणांद म्हाका पावताय. हांवें बाबाडतान मागिल्लें विस्वास धरून मागलें तुम म्हाका पावताय. आय लव यू तुमकां सगळ्यां मेल गेल्लें. आयज मुगे गोंयकार भाव भयणांनी तुमकां मेल गेल्लें कारण तुमी मुगे काम केलां. तुम सदां उपकारी आनी हांव जाणा फाल्यां हांव मतूच तुमच्याच बोली येता म्हूण ते तुमी सदां म्हजी सेवा कोताय कारण हांवें तुमकां शिमिती पेद्याचें काम करून राखोन तुमची सेवा केल्या देखून आयज तुमी म्हाका सगळीं म्हाका आदार दिताय आनी चड करून आलवांतीन तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं. जायते फावट तूं म्हाका कितें जाता घडटा तें म्हाका देव पयलीं दाखोवन दिता. चड आलवातीन तुका आय लव यू तुका. गोंया येतरी तुम जाणाय हांव सदांकाल तुमकां चांदर शिमितेरी येवन भेट कोत्ता म्हणून भले हांवें तुका हुस्पून बांय थोडय जायत पूण तूं सदांकाल मुगे सांगाता रावता 24 hours. आनी आयज मुगेलें काम केलें आनी सक्सेसफूल जालें आनी सक्सेसफूल जालें म्हणटरी मुगेलें कुसेंस आनी कायदो आहा हांवें येवन गवाय दिवपाची. जेन्ना जायते जाण आंगवण कोत्ताय खुर्सा कडेन जावं वेलेंगी सायबीण सगल्या कडेन ती आंगवण फारीक कोत्तात तशेंच हांवें तुमकां उतर दिलोलें आनी तुवें म्हजें उतर सक्सेसफूल केलां ताका लागून हांवें जावं डायरेक्ट केलां तो केदोळ कोणू जावं. 4 वर्सां आदीं मुगेले मोगाचे भाव भयणांद 4 वर्सां आदीं व्हिडियो पळयात पयलीं फेसबुकाचेर श्रिया धारगरकार जायतो मानतालो भरपूर सपोर्ट केला श्रिया धारगरकारा लागून जायते म्हाका मुगे गोंयकार भाव भयणांनी गाळी मारली आनी कितें कितें केलें बरो सपोर्ट करतालो. अकस्मात ताणें म्हाका कोण आसतना म्हजे व्हिडियो फालतूच नाक जालो व्हिडियो केलो कितें कितें उलयन आनी कितें जाय जाणांनी म्हाका हें केलो तरी पूण ताका कांय करून हांव मनाक घेवन रावलोलो आनी त्या दिसा निचो केलोलो मूय जायन साकर खातलो आनी ताका एक असो बूट दिता म्हूण. त्या खबर पासून हांव ताका कित्याक लायक कोता कित्याक लागून हें कोत्ता ताका जायते मुगे एजीसान सारकें मागण्यांची आनी सगल्याची जायतें केली त्या खबर पासून आस्त्या तोंडान रावलो तेजे बोली हांव आनी आस्त्या तोंडान रावन ताका आख्खें गोंयभर आख्खें नाचयलें. कितें कोणी ताका हॉस्पिटलां उडयलें हॉस्पिटलां सर लायली आनी कितें केलें हूंय गेलें हूंय बॉम्बे गेलें आनी हूंय गेलें आतां हाडले दिसा आनी हॉस्पिटलां वळवळाय तरी पूण तुका श्रिया धारगरकार मातशें पूण कळना हें तुजें जिवा जाता तें कॅश करून कोण कोता कितें तें दुयेंत कोण उडयता तुका मातशें पूण कळना. 4 वर्सां मुगेलो तुजेर राग आहलो तो 4 वर्सांच्या तुजी बोली कित्याक टक्कर गेला कित्याक तूं मुगे लेवलाचेर आहलोलें बेस्ट सादें मनशाचें तितू हें कोना पूण तुजी बोली टक्करा रावला तुजी बोली आस्त्या तोंडान रावला भले लोक म्हाका गाडी मारली भले लोकांक जायत उलयलें पूण तुजी बोली टक्करा रावला. आनी आयज मुगेले गोंयकार भाव भयणांनी कुंकळकारान जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम सगळीं एकठांय जायन ताका मुगे गांवान ताका गुन्या बक्षण मागलो रे हें मुगेलें सक्सेसफूल जालें. हूंय सां मुगे गांवां हाडप आनी बक्षण मागप ही तिगे लायकी दाखयली ही तिगेली तुका लायकी दाखयली लोकांक कारण काणकोण सी येता कुंकोळे सी येता आनी चांदर सी येता हो सी मुळोलो तीग जां भाव भयण एकठांय जाले आनी ही तिगे लायकी हांव दिवपा आहलो नदर घाल 4 वर्सां आदीं बेस्ट खातीर म्हजे व्हिडियो केल्लो नाक जालोलो तूं कितू मानता आसतना आनी आयज म्हजे कडेन पावलें येद्दे कुयन म्हणटाय येद्दे कोण एंटी आनी कितें कितें आहाय एबड बेबड मुगे नाकटा बरें पावलें तूं हाजो व्हिडियो चोयन तूं रडत घोड डिप्रेशनान घोड जीव सोंपयत. हांव न्ही म्हजे वाटे येयलो न्ही मनशा सोडना त्या मनशा काबार करून उडयता आनी शिमरीत मनशां वयर काण भले तुजे लंडन श्रिया धारगरकार तोंड दाखयन हांव ऑडियो कोत्ता तुजे ऑडियो कोना श्रिया धारगरकार हांव तोंड दाखयन ऑडियो कोना हांव व्हिडियो कोता कारण हितू हुशालकाय भोगयली म्हाका मुगे जिवाक हॅप्पी जाला आनी तिगे मनीस हिंगसा म्हाका फोन करून डिस्टर्ब कोता तिगे मनीस हिंगा आहा तो म्हाका डिस्टर्ब कोता बेस्ट लोकल कॉलाचेर
कारण तिजे उलोवपा नाका न्हू. डिस्टर्ब केलें तिका जाल्यार बेस्ट व्हिडिओ काडून धाडटलो. तो म्हणटा आपूण केन जीव लोकांक जस्टीस दिता. हें बरें काम तिगेलें, जस्टीस दिवपाकूच जाय. पूण हुंच्या तूं जस्टीस दिता तें म्हाका कळना. हुंच्या न्हू. जस्टीस दितो जाल्यार ज्या मनशागे जीब जावपाचो जाय, काळीज जावपाचो जाय. तूं एक काजारी बायल भुरगी आसतना घोवा वचून दुसऱ्यांगे घोवा वचून त्या भुरग्याक रस्त्यार गायले. ते बायले सोडी खबर, जरम्यांगे बायले सोडी खबर. भुरग्यां तुवें चिंतलोलें तेगेल्या तेगे भुरग्यां आज ती रस्त्यार उडयल्याय ती. तेगे भुरग्यांगे दाडागे पयशांक घुसता. तूं तुगे घर चलयता तुका रावंक घर आहा. हिंगसा थिंगा वास्कोसा पणजेसा वेर्ना रावता तूं आतां भाड्यान. तो म्हणटा निजा गोंयकार, खंयचे गोंयकार, निजा गोंयकार जाल्यार तुका ओन प्रॉपर्टी ओन घर कित्या ना. भाड्यान कित्या पळा. रियल गोंयकार, ओरिजिनल गोंयकारां कडेन घर आसता, एक जमीन आसता. खंय आहा तिगे घर म्हाका दाखय. भाड्यान कित्या पळय तूं. भाड्यान कित्या पळय. म्हगे ओरिजिनल घर दाखयतलो. म्हगे शेमाय छपाय गेली, ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट दाखयता. शेमाय छपाय गेली 18 19 खंय 18 तिगे शेमाय गेली दाखय म्हाका. तिगे माय गेली दाखय म्हाका. आनी तूं खंयच्या लोकांक जस्टीस दितलें. हाल दिसा म्हगे एकलो फ्रेंड येयलो. म्हाका खबर पासून ना. तो तुका जाय तो मानतालो. कितू मानतालो जाण तूं. जेन्ना तुजे जायतो लोक वायट उलयता तेन्ना सपोर्ट करतालो. ते मातशें एक आदार मागूंक येयलोलें आनी तें आपणा खंयच्यान तुका दिवपाची. तुवें कितें काय म्हळ्यार ताका 30,000 आपणागे एकावंटाची घाल. त्या उपरांत आपूण सपोर्ट करता. 30,000 त्या मनशान तुका खंय चलता तो म्हणटा आवय तूं हिंगा आहा थिंगा आहा अमेरिका आहा लंडन आहा तुका पयस नाका मू. हो व्हिडिओ आयकून तुका श्रेया धारगळकार शॉक जातलो. तुवें त्या मनशा म्हगेलो सपोर्ट करपाक मागलोलो मातशें आदार. बँकान तूं कितें लोन कोण फारीक कोना मू, इंट्रस्ट फारीक कोना मू. तुवें त्या मनशा पयलीं 30,000 आपणागे बँकाचेर घाल. त्या उपरांत आपूण तुका सपोर्ट करता मू. हें मनीसपण तिगेलें. गोंयकारांक सपोर्ट करता म्हूण तूं हें मनीसपण. तो मनीस तुका पयशे दिता आसलोय ना न्ही. पूण तुवें हे भाशेन करपा न्ही. म्हणजे पयशां लागून तुमी कोताय. आनी वयल्यान तूं म्हणटा तूं लंडन आहा अमेरिका आहा तुका जाय ते पयशे तुज्या हड्ड्यार घालपाक 30,000 कितें करूं ते. बादशांनी फुकट काम करता. बादशाह तुजी गरज ना. ते म्हाका कोण आसा तुजी बुले गेलोले. बादशागे मागणें जें पळय जाता न्ही तें कोणागेल्याचेर जायना. तुजी गरज ना. तें चुकोन तुजे बुले पावलो म्हाका कोण आसतना. हांवें मागीर बरें तापयलें कित्याक गेलोलें. म्हाका इंचान आसतना म्हाका इंचाल शिवर कसलें काम करनाका. रळी तें बाबडें.
बादशाह तूं सारकें उलय तूं सत उलयत म्हूण तुमकां कितें काल मात दिसता लंडन आसलें आनी हुंय आलें की जालें अशेंकू तुमी येडाव पडलें हिंगा तिंगा कर्नाटका सायन गोंय रावलीं तुमी आनी गोंय कितें काय म्हळ्यार रावलें आनी गोंय आपणागे म्हणटाय तिगे ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट दाखय गोंयची तिगे आसतली शेमान शेपागी दाखय तिगे आसत शेमान शेपाय गेली गोंयची म्हूण पोर्चुगेज पासपोर्ट करून दाखय जितले ओरिजिनल गोंयकार तिंगा पोर्चुगेज पासपोर्ट जाता आज ते लंडन पासून गेले ते काल मानाय तिंगा ते आपणागे भुरगे बाळां लागून गेले गोंयकारान काम दिलें नाय म्हूण भले तूं चयत आसलें कित्याक तुमी घेयत आहा तूं तेंकां केसो बुरशे गाळी मारता तेंगे बायलां वयल्या गाळी मारता तेंगे घोवा वयल्या गाळी मारता हें हाय तें हाय हें लेवाय तें लेवाय तुवें हांवें फकत 2 इंग्लिशीन गाळी मारली तिंगा विडियो केलो म्हजी कॉमेडी ती गेली पूण तुवें काळजांतल्यान तायट जावन सोरपीन ह्यो गाळी मारून तेंकां हेसो बुरशे पळय तेंगे बायलां वयल्या भुरग्यां वयल्या गाडी मारल्याय न्हू तूं गोंयान डोंग पोत्त करून लांबोवपाचें लोहा मैदानाचेर तूं म्हजी केस कर गोंया नोव्हेंबरा येता हांव तेश करून तोंडली पण विडियो करना डायरेक्ट तुका सांगता श्रेया धारगरकार म्हजे केस कर म्हाका भितर उडय गोंया नोव्हेंबरा 25 तारखेर पावता हांव डायरेक्ट तुका सांगता यारा मातशी तोंडली पयना तूं मागीर म्हजी गाळी मान विडियो कर केसलो विडियो कर म्हाका फरक पडना जें पळय मुगे कितें जालोलें तें हांवें केलां आनी लंडनकारां तूं येसो गाळी पळय मारता ते बाबडे तोंडली पळयताय कारण तूं तेगे फॅमिलीची हेजी तेजी वयता हांव भिना तुका कित्याक हांव बादशाह टॉप लिस्टाची आहा आजून आलो हांव कायद्याचेर सोत उतर उलयता तूं डेबीट कर म्हजी बली गाडी मारनासतना बरें करून म्हजी बली डेबीट कर तोंडान बरी उतरान उलय आनी तेदो तूं सांग म्हाका तुका लोकांन पळय धुयल्याय चेडवां बायलान गाळी मारून काबार केलां हांव गाळी मारना तूं म्हाका गाळी मार पूण हांवें फकत तुका मुगे पळय कितें केलोलें तें कोन्न मुगे सक्सेसफूल जालां आनी तूं कर मुगे गांवां येवन गुन्या बक्षण मागिलां आनी त्या कुंकळीकारांक कोणें फुडें काडय हांवें तिगले धर्मा लोक ते आमगे गांव भाव भयणां जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एकवटान आहाय कुंकळ्ळे भांगारा गांव म्हणटाय सायबिणी गांव म्हणटाय कुंकळ्ळे आनी कुंकळीकार हितू मोगाळ दोयाळ काळजाचे तूं तेंकां म्हणटा देसाय हे खुंयसां येयले आनी येयले ते हें उलोवप तुगेलें देसाय म्हणटाय तें खुंयसां पण देसाय म्हणटाय तें सर नेम नांव जाणें केकल्यान आपणा जाय तसो नांव घायलें व्हडले व्हडले मनीस आहाय देसाय म्हणटाय ते व्हडले व्हडले पुलीस ऑफिसर व्हडले व्हडले बामण आहाय तें तूं केन्ना चिंतिलां आमगे चांदोर पासून देसाय बेसाय म्हणटाय ते व्हडले व्हडले पोर्चुगेज टायमा वयले आनी तो म्हणटा खुंयसां येयले आनी कितें तें फकमान करता तुमकां कुंकळीकारां हांव काळजांतल्यान सलूट मारता हो बादशाह कुंकळीकारां जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमां मान बागयता हें तुमी केलें पळय तें बरें केलां सद्दां वयता थिंगसां दुसऱ्यांगे हिंत पडप बाणाली इगोजी फादरा हिंतू थिंग ते आमगे इगोजी मदें पळय त्या फादराचे विडियो करपा थिंगसां तो शिवाजी नेसाय वयर दोंगरार हें केलो तो पुतलो थिंग येयली आरे शिवाजी एक येसलो लिडर येसलो सोल्जर गोंयचे पासत गोंयच्या लोकां पासत जीव दिलोलो आपणागे जीव वगडायलोलो गोंयचे पासत सोल्जर तो आवांनी तूं कांयच न्ही थिंगा लोकां जरी तर नाका तेणी घालपांनी लोकांक मुळांक कायद्याचे कोरे परमिशन घेवन घाले पूण तुमी दादागिरी करून घाताय ते सोल्जरा आमगेल्या शिवाजी तुम पळय गायला तो पासून हॅप्पी ना कारण तेणें गोंयकारांक कोणाक दुखोवं न्हय गोंयकारांक कोणाक दुखयलो न्हय गोंयकारां मानवता स्वता तें करयाय तूं मतलें कोणे घरान दोतलें तूं मतलें आनी खंय दोतलें शिवाजी हॅप्पी जातलो तो हें दुखी जातलो हेंचे पासत आपूण हें कोणी आज म्हाका रस्त्यार उडयता आपणा नांव पेडा कोताय तो देखून शाल जायना थिंगा आनी लोकां जाय कायद्याचे तुम घाले कारण आज हांव मासत गोडी हाली मरत गोडी हाली आनी खंयचो सरकारी आनी खंयची तेदो गोडी ते काण उडयतले भायर उडयतले आनी कितें करतले देखून ती म्हणटाय रेजिस्टर्डाचे पेपराचे सिस्टमान तें उरपा जाय बेश्टें आनी दवरप ना दादागिरी करून तूं मात जास्त हाली मुतलीं हाली आनी खंयचो सरकार येतलो
जशे परी पुर्तुगेज चलयताले ते भाशेन हेज फ्युचरा कडेन आनी खंयचो येतलो पूण तुमगे थिंगा रेजिस्टर्ड आसपाना ते रेजिस्टर्ड आसपा जाय कायद्याची फ्युचरा कोणाच्यान ते घालोवपा जावपाना कोणाच्यान मोडपा जावपाना ती नेसायकार सारकें हाय पूण तूं थिंग मदें पळोवन दादा कितें केलें आनी कितें केलें लोकां त्रास केले गाळी मारले हें रॉंग ती केलें तुका आयज दाखयलें कुंकोळकारान आनी हें हांवें तुका थिंग सा म्हगे पावराचें म्हगे वोतम्या वयल्यान तुका जे बसोवन तुका बेडार न्हिदायन दवरलें हॉस्पिटलांत उडयलें बॉम्बे हॉस्पिटलांत घायलीं तरी पूण तूं सुदरो ना तुजें आजून गिन्यान उजाड येयना आपण हें कित्या लागून पिडा पीड येता कित्या लागून आपूण दुयेंत पडलें आजून मन येयना हो बादशाह तुजे हाडल्या रावन तुजे हाडल्या सोर भोंवतणी तुका दुयेंत उडयत तो पडना आतां तरी अक्कल घे आतां हें पळय तुका म्हगे चांदोर गांवां कुंकोळे कॉन्स्टिट्युन्सी पळय हाडून तूं गुन्या बोगसणे मागो लायला तेजे तरी अक्कल घे तिगे लायकी खूंय आहा ती गोंयकारां मदीं केन्ना पडनाका आमी गोंयकार झगड दिवंक जाय हितू हाल्लेक जाताय आमी आमगे गोंयकारां चर्ची मदीं पाद्री मदीं जावं खूंय मदें पडनाका तूं म्हणटा आख्ख्या संवसारा मुखार घोडी तूं हिरोईन आसत कारण तुवें कोरोना टायमार जेवण दिलें म्हूण तूं म्हणटा आपूण गोंयकारां चयलें गोंयकारां जेवण दिलां पूण हांव तुका सांगता लोकां मुखार तुवें गोंयकारां जेवण दिलें जायत पूण हांव तुका सांगता तुवें गोंयकारां एकल्या जेवण दिलो ना जीं सगलीं घाटार सां पळय कालापूर आनी हुबळी सां गोंयन पडलो पळय हांवें तांकां तुवें जेवण दिलें आनी नांव तुवें गोंयकारांक घायलां तीं गोंयकार न्ही गोंया येवन पडलोलीं येडो पडलोलीं कामां लागून येयलोलीं जेवण हाडा पातीशेर घालून झोपडीकान रावताय तांकां तुवें जेवण दिलां पूण नांव घायलां गोंयकारां पयलां गोंयकारां सपोर्ट केला गोंयकारां जेवण घायलें ना घाटा वयल्या घांट्यां तुवें जेवण घायलां ह्या तुका डायरेक्ट सांग म्हगे विडियो चोय न्ही तुका सारकी येसो घाम शेड सुटलोली आज बादशान आपणाची उलयली घाम हो बादशाह तुका टायमिंगार रावतालो हो बादशाह सारको टायमिंगार रावतालो हांव डायरेक्ट उलयता ती कितें बुरशे लोकां गाळी मारल्यो ऑडियो काडले आनी कितें केलें टायट जायना पूण हांव ऑडियो तेश करून काडूंक वचना म्हगे उलोवप तशें तोंडार फेस टू फेस श्रिया धारगरकार जेरम्या पार्टी चोन येयला तेजे बारीकशें कांतार आदलें म्हण दाखयत तुका पूण तें येश करून कांतार आहा कुट्टाळेचो बुकूल मोठो वासरे दारून मडगोच्या हुंदराचे वयर रे बायलेक चोरून हुंदीर बाबड रोट्टा माथ्यार हात धरून म्हणटा कुट्टाळेच्या बुकलान पिडार केलें सूख बोंगो बाबड्या हुंदीर मामा जाली व्हडली दूख दुसरे वाटेन भुरगीं रोट्टा लागल्या म्हणून बूक हें कांतार तुका लागोता घाटा वयली झिंगामा बीन कार्मिनांगे घोवा चोरून व्हरून तेगे भुरगीं बाबडीं तींग माथ्यार हात धरून रडोंक लागोलीं आनी त्या भुरग्यांक गेले तुका शिराप त्या भुरग्यांक गेले तुका शिराप मुजी बोले तूं आतां कितले विडियो काड गाळी मार म्हाका कित कर म्हाका फरक पडना ती म्हाका गाळी मारली म्हाका तें फरक पडना पूण म्हगे गोंयकार भाव भयणां आख्ख्या संवसारा जावं लंडन अमेरिका सगल्या पळय हांवें तेंच हांव सेवा करता आनी हांव सदांकाल फुडें येता म्हगे गोंयकार भाव जावं लंडन अमेरिका गल्फा कोणाकूय हांवें तांकां आतां वोकमान कोता जाल्यार आयज तुवें हो म्हगे धाकलोसो शेव चयला फकत 1000-2000 लोकांगे शेव चयला हो शेव मिलियनान पीपल आख्खे गोंयचे लोक फूड येवन गोंयची तुका बोकार फोंटमान कर्नाटका धाडपाक जाता आमच्यान तूं भले तिगेले घांटी सरकारागेन लेवता पळय तें लेव तेंगे देखून लायकी आमी दाखयलो हा घांटी सरकार पलटून लेवता न्ही तेगे देखून आमी लायकी दाखयलो हा आनी सरकाराची आमी नाय आमगे गोंयकारांनी एक वट गोंयकार तर रस्त्यार आपणागे औकात तर गोंयकारांक दाखयली जायत तिगे सरकारांनी 40 MLA आनी CMाक धांवचें पडटलें गोंयसोन देखून आमगेले गोंयकारांची कितें उलयचें पयलीं तुका आजून एक चान्स दिता एक एडवायस दिता 2 वर्सां भितर खुद तिगे जेरम्या गोवती गेलो घेवन आहा तो म्हगे विडियो
डावनलोड करून दवर सिस्टमा घालन दवर 2 वर्सां भितर तिगे घोव जेरम तुका सोडून वचपा आहा जात तितुलें एन्जॉय जाव जात तितुली खुशालकाय दवर आवाज आसत घोडी हाय मारत जेरम तुका तिगेलें हें सगलें चोयन सोडून वचपा आहा कारण तो एक क्रिस्तांव रिलीजन भुरगो बरो ताका तुवें तिगे देवासपण करून त्या बाबड्या ब्लॅकमेल करून तुवें ओडून वयलो आहा मागीर तूं तेका कितें पोस्टींग घाल कितें कर जेरम तुका सोडून वचपाक जात तितलो तिगेलो एन्जॉयमेंट कर कारण जेरम्यान इगोजी क्रिस्तांव इगोजी कार्मिनागो काजार घालते दोना एकामेकाक भास दितेली आस आनी मोरो पुर्यान कितलेंय तुफान उदरूश येवं वीज पासून पडलें जाल्यार आपूण बायलेक विस्वास रावतलो सोडून वचपाचें ना ते बायले तूं सोडून गेलो भुरग्यां तुवें रस्त्यार घाली तिगे रोगता भुरगीं ती रोगोता तिगे भुरग्यां त्या भुरग्यां तूं सोडून गेलो कारण तूं तेगे कुडी आशा चोयन गेल रे ती चोवपाक कुडी आशा भायल्यान चोवपाक बरी दिसता पूण फाटल्यान चोवपाक गेल्यार म्हजे मुखार ना तुजे मुखार आसात जें पळय झगझगतात न्ही तितलें भांगार आसना तितूंत भितर तांबे मिक्स आसत आनी म्हजी काळजाक दूख जायना जें कित्याक उलयलां दूख जायन घरची भायर तुवें म्हजे 4 वर्सांनी व्हिडियो केलोलो आनी सिंपली तूं वॉट्सॅपाचेर सॉरी मागोन गेलें सिंपली आख्या संवसारा मुखार तूं म्हजे व्हिडियो काडून गेले आनी तुका दिसता हांव तुका सोडटा म्हणून तुका दिसता हांव सोडटा म्हणून तूं कांय सांगोता नोव्हेंबराचे 25 तारखेर हांव गोंय येता श्रिया धारगरकार म्हजे केस कर म्हाका म्हजे केस कर मुगो मुझे केस कर श्रेया धारगरकार मिनीन फिलीप कॉस्ता गिरदोली कवातें चांदोर सालसेट गोवा मिगे घरा नंबर 180 न्यू नंबर 190 खंयच्या टायमार म्हाका पळय खंयच्या पुलीस स्टेशनाचेर पळय खंयचे कडेन हांव येता खंयचे कडेन येता हांव भिना जात तितू फोर्स घाल तिगे आख्खो BJP को MLA हाड CM हाड मंत्री हाड वो सोत्री हाड वो चायवाल्या तिगे हाड वो ते अमित शाह हाड कोणाकू हाड तुझे फाटल्यान चोय आनी म्हजे फाटल्यान आनी तेच खंय चॅलेंज पड जाय तूं तुजे मुखार तिगे घोवा घेवन वचोन कार्मिनागे घराको तेका उब दवरता कार्मिनाय घरा कडेन आनी तो काणकोणसां मडगांवचो रस्तो क्रॉस करून वेर्ना पावपाना मडगांवचो रस्तो क्रॉस करून पावपाना फकत काणकोणा तेगे भायले भुरगे आसतलो अवघड आसतर आनी दोगांय बरी भाशेन आज राती कोडे शॅम्पियन पळय जेरम आनी श्रिया बरी पियाय मिनान बरी भाशेन आपणा सजमायला आपणा गाळी मारलो ना कांय ना हें तुमी चिंत्याय वोद काबार जालो तूं आनी मुखार संवसार ना तुमगेलो बरे तरी तूं खरें डिसेंट बायल जाल्यार हांवें म्हगे घरा कडेन नीव दुकरां आडी बांदलोली नीव दुकरां आडी पूण हांव गोंयां उरना जायना हांव तो परत थिंग गेलो ती आडी तुका आतां दुकरां पोशीत ते भाशेन पोशिता वरस सुमार तूं ते म्हगे दुकरागे आडी राव जेवण हाण सगलें AC बेड सगलें तुका दिता म्हाजे पसून दुकरां दिलें नाय तेशें पूण तुका दिता दुकरां पोशीत ते भाशेन हांव तुका म्हगे आडी घालून तुका पोशिता रेडी आसल्यार वस तुका कोण प्रॉब्लेम करपा ना AC BC सगलें घालून दिता आडी सुसेगाद न्हीद नीव आडी आहा सारकी
टायल्स पायल्स घान हो व्हिडिओ चोवन तुका जाळ पडले. लायफान चिंतिल्लो नासतलें सदां मिनीन आपणा भाव मानतालो. भाव मानता तो कित्या लागोन हेका लागोन कारण तिगे सगलें म्हाका आख्खे सोर भोंवतणी तिगे पावर आहा तो काबार करपाचो आसलो. जर तो तुजे पयस जाल्लो जाल्यार तो म्हाका तिगे पावर काबार करूंक मेळचो नासलो. समजिल तुनी देवा मूय जायन साकोर खायल्या जशे परी मगे ओतमे म्हाका तुजे बसयलोले हांवें त्या ओतमी सांगत ते भाशेन हांव तुका फॉलो केलां. त्या ओतम्या भायर म्हज्यान कांय करूंक जायना. ते ओतमी सांगत ते भाशेन हांवें रचतलों पडटा. तुम गोंयकारान कोणें सांगिल्लें जाल्यार हांव आयकना. ते ओतम्याको हांवें सपोर्ट घेवन ओतमी सांगता ते भाशेन केलां तुका. आयज तुगे लायक्यान तुका काबार केलां. बावगडास तर कितू जाणां तुवें ब्लॅकमेल केली. त्या रिनेता बाबड्या पासून केसो ब्लॅकमेल केलें तेगे लॅपटॉपाची आनी कितें कितें त्याक बाडे तेगे सुसेग पासून पेडा केलो. तें बाड कितू बाटी हॉस्पिटलां पासून न्हिदलें डिप्रेशनाक गेलें तें फकत तुका लागून गेलें. एक्चुअली तें रिनेत म्हणटा तें बरें भुरगीं उमेदी तें बाड कितें कोत्ता ना न्ही पूण तुवें त्याक पासून टॉर्चर करून त्याक बाडून पयशे दीन मुजे विडियो करूं लायन आनी आपूण आतां इन्साफ जालें. आपूण हिरोईन जावपा. तूं हिरोईन बादशाह पयली केन्ना जावपाना. संवसारान एकू आसता बादशाह तो बादशाह. क्वीन आसना क्वीन ती मागी. बादशाह इज द किंग ऑलवेज इन द वर्ल्ड. आनी आख्ख्या संवसारा सगल्यांगे काळजां मिनीन फिलीप कोस्त आहा. हें तुवें दुखयलो ती आज हांवें तुका दुखयलें. तुवें म्हाका दुखयलोलो तो आयज तुका दुखयलो. आनी दुसरे पाटी केन्नाय लंडनकार विवा पोर्तुगाल म्हणू विवा अमेरिका म्हणू विवा लंडन म्हणू विवा झाड आनी कितें म्हणू जीब तेंगेली कूड तेंगेली ते आपणाक कुसताय गांव वारून आपणे बायल भुरग्यां ते पोसताय. तुका घेवन आपणे बायल भुरग्यां पोसनाय. तुका घेवन पोसनाय. ते आपणा हात पांयचे बी आहाय. तूं जायन लोकांक भीक मागता एक विडियो करपा एक तेंची केस करपा ते कोडे 20,000 30,000 40,000 मागता. हें सगलें बंद जालें तूं काबार. आनी जितले जाण तुका सपोर्ट करताय ते सगळे गोंया येवन वयली घांटी पळय पडलो हय ते सपोर्ट करताय. गोंयकारांक तुका सपोर्ट करपाना. आयज तिगे रिलीजना हिंदू भाव भयणान तुका दाखयली तिगे लायकी. तूं खुद तिगे हिंदू रिलीजनाचेर तूं विडियो कोता आड उलयता तेंची. तुमगे देवा तूं रिस्पेक्ट कोना. आमगे क्रिस्तांव जायन तिंगा ते हिंदू देवळां वचोन मान बागयताय. क्रिस्तांव जायन आनी तूं हिंदू जायन तेंकां बावड्या हिंदू भाव भयणांक वखमान कोता. कुंकोळे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळीं एकवटान आहाय. तेंगे केन्ना कितें जाता नाटकां बाटकां कितें कोताय ते सगळे क्रिस्तांव भाव वचोन थिंगा एन्जॉय जाताय. जावं थिंगा ते तियात्र कोताय जावं प्ले कोताय जावं तेंगे हितून भाग घेताय. आनी तूं तेंचेरूय कोता. तुमगे धर्मान जायन तेंचेरूय कोता. तूं RSS मनीस जालें मुगो तेश जाल्यार तूं खंयचो धर्मू लागना. हो विडियो कोणूय तेका पावया श्रिया. ते आतां विडियो करपाना तुमकां सांगता तें ऑडियो म्हाका धाडटलें गाळी मार हांवें तेका ब्लॉक घालना. म्हाका वॉट्सॅपाचें आहा तें तेका ब्लॉक घालना. तें म्हाका ऑडियो करून गाळी मारतलें आनी कितें करतलें तायट जातलें. तेका कितें उलयस तें तेका उतर वचपानाय. तें सोऱ्याचेरूय कोतलें. इतल्यान मगे मोगा बाबड्यान काळजां सांग देव बरें कर म्हूण तुमकां हांव आनी जेरमानेक सांगत तुका हांव तूं केन्ना अशें विडियाचेर बी उलोवपा वचना. देखोत तें मरे केन्ना भांगार न्ही. तें उगोत कोन्न फोण भितर चोय भायल्यान चोवपा बरें दिसत मनी. भितर चोय एक 80 वर्सांची जाणटी बायल बुड्डी पासून जायतू ते बरें मेकअप बेकअप करून प्लास्टीक सर्जरी केली जायतू तें 13 वर्सां भुरगें दिसतलें आनी तें 13 वर्सां दिसतलें म्हूण तूं तेका काजार जातलो. पूण चोवपाक गेले जाल्यार तें ओल्ड बुड्डी बायल. काळजा मोग करपा जावो. सुरोबाई मोग कोनाका. भले तुजे कुडी हात पांयां गोठाय भलाकी आसत. जांडी पिरायेर हाली बेडार पडो दुयेंत पडो सिरिया तुका चोवपाना. तुजे बोकार फोंट मारतलें आनी कोण लंडनकार बोटकार मेडगांव तेच धांवतलें. तूं वळवळ येतलो. तेदो तुगे भुरगीं बायल तेंची पावतलीं. भुरगीं बायल तेंची पावतलीं आवडीक आसतर. आनी हांव श्रिया तुका डायरेक्ट सांगता तूं घांटीन जिंगामा आमी वयली गोंय रावल्या आनी गोंयकारां तूं देख शिकयत तें तो म्हजी पांयां वाणें बारबो. म्हजी मुखार तुज्यान टक्कर घेवपाक केन्ना जावपाना आनी घेवपा जाता आनी 100 विडियो म्हजे कर. हांव एक विडियो करता तुजे तूं 100 म्हजे विडियो कर. आनी तुका हांवें सांगिलां म्हजे केस पासून कर गोंया नोव्हेंबराक 25 तारखेर गोंय पावता.
हुंच कोणी मेळपा जाय हुंच कोणी कितें खाता तें तूं म्हाका सगळें डिटेल दी हांव येवन तुका मेळटा आनी ओरिजिनल तिगे घर आहा जाल्यार दाखय शमाय शाबाय गेली बर्थ सर्टिफिकेट दाखय हांव मगे शमाय शाबाय दाखयता तिगे शमाय शाबाय गोंयांत जल्मलोली गोंयांत आसलोली ती बर्थ सर्टिफिकेट दाखय आनी तेका उलय आनी तेका गोंयकार म्हण मुजे फाटल्यान मिलियनान लोक आहा मुजे पावतो जाय तूं मुजे बोलयेक मुजे फाटल्यान मिलियनान पडलो लोक आनी तेका माडोवन ती क्रॉस करून मुजे बोलयेक पावपा जाय कित्याक तिगे लायकी ना म्हाका उलयतो जाय तूं एक फोन दिवन कोतो जाल्यार ती एपॉयंटमेंट घेवचो पडटा एपॉयंटमेंट घेवचो पडटा म्हाका उलयता जाल्यार बावडी कास्तोच हितू रेंज आमगेली हितू नेटवर्क आमी गेलो मगे जिवितां कांय करून नासतालो मगे जिवितां जाय तें केलां काबार तूं आतां हेजे मुखार आनी तूं लंडनकार गोंयकार आनी हूंय गल्फा तेंचे उलोवपा वचनाका हांव म्हणटा आतां विवा पोर्तुगाल विवा पोर्तुगाल विवा पोर्तुगाल विवा पोर्तुगाल मुजे उलयान दाखय एक विडियो काड एक ऑडियो काड तेन्ना तुका हांव दाखयता तशेंच विवा गोंयकार आनी आख्खे गोंयभर मगे हिंदू भाव क्रिस्तांव मुस्लीम आहाय तेका काळजांतल्यान तुमकां हांव च्या पिकाण ही मिगेली मान बागोयता ह्या टायमिंगाची मिन्ना मुखार खंयचो धोरूम ना धोरूम मागी कारण हे धोरूम आमी मनशान केले ही मान बागोयता तुमी मिगेली मोगा भाव भयणो आख्ख्या धर्माची काळजांतल्या कारण तुमी ताका तेगे लायकी दाखयल्यान डिमांड हो असो केलो तसलोच डिमांड जावपा जाय मोगा भाव भयणांक तशेंच इलेक्शना टायमार तुमी भाशेन सगल्यांनी एकवट एकामेकाचे दुस्मान काय करून आसतना बरो मनीस आतां विंचून काडलो तेदना आमच्यान गोंय सांबाळून जाता गोंय सुरक्षा करूं जाता गांवां केन्ना कोणा चेडवां बायलो कितें जाता तेदना चोयन चोयन आसल्या भाशेन करप न्ही एकामेका आयज एक वड्डीन आदार करपा जाय देवान तुमची आनी तुमगे घोराब्याची बेसांव घाला चड करून मगे कोंकणी भाव भयणाची जावं हिंदू क्रिस्तांव सगल्यांची थँक्यू वेरी मच तुमकां आय लव यू तुमकां गोंया येयले जाल्यार पावत्री तुमगे स्पेशल हांव मेळों येतलो मगे मोगा भाव भयणांक थँक्यू